भुरग्या भक्तीचो गायन करून येता, विश्वास करून येता, बापा मुखार येता, आत्म्याचो तान बाळगता, बोजूंक येता तुका, आत्म्याचो तान बाळगता, बोजूंक येता तुका, जेजूक मोदें दवरून, जेजूक मुखार घालून, जेजूक चिंतून रावून, बापा मुखार येता, आत्म्याचो तान बाळगता, बोजूंक येता तुका, आत्म्याचो तान बाळगता, बोजूंक येता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. बाबा भयणांनो, ह्या मिसा भेटेन बाबार्थान वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. पातकाची दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोर हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सुदारचो वाडले सगळ्या दरिद्रांनी वापरता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. शोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सुमिया काकूत कर. प्रार्थुया. आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. Querido Bachelor Magda, Somplelia, Filomena, Virginia, Di Cruz, Somplear Mina Botta, Devantika, Surgice, Sud, Favacuru. मोगाळ बापा, ह्या बलिदाना वरवीं आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोण नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवान जुआची दुसरी चिठी वेले वाचप. बापान आमकां जशी आज्ञा केल्या तशी स्वता प्रमाणे तुजी भुरगीं चलतात म्हण पळोवन म्हाका खूब आनंद भोगता. बाय, हांव तुका आतां बरयता जाल्यार नवी आज्ञा दिवंक न्हय, बोगोर अरंबाक आमकां दिल्ली तीच आज्ञा आनी हे मागणी करता. एकामेकाचो मोग करुया. मोग करूंक आनी ताच्या आज्ञा प्रमाणे जिवंक एकूच अरंबाक तावन तुमी ही आज्ञा आयकल्या, तिचे प्रमाणे चलुया. जेजू ख्रिस्त मनशा सय घेवन आयलो म्हूण मानून
घेनात तसले जायते बुलोवणे संवसारांत शिंपडल्यात. बुलोवणे म्हळ्यार तेच क्रिस्त विरोधी, म्हळ्यार तेच चतुरायेन चलात, नाचल्यार सगळो तुमचो वावर निर्फळ जातलो आनी तुमकां पूर्ण इनाम मेळचें ना. जो कोण क्रिस्ताचे शिकवणे भितर रावना बोगोर त्यावून पेल्यान वेता ताचे सोबे देव ना. जो कोण ताणें शिकयला तें सांबाळटा ताचे सोबे बाप आनी पूत आसात. देवाची उतोरी, देवाचे व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, मोगान ताच्या उर्यार साबार हे परी दिवया. सर्वेस्वराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस म्हणया. सर्वेस्वराची समर्थ सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्वराची समर्थ सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. ताची कुशी पाळटात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस. सबाब सर्वेस्वराची समर्थ सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसा. तुज्या आदऱ्या वेलो म्हाका गोड सोडूंक दिवं नाका. तुजेर पातोक करिना जावन तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरता. सबाब सर्वेस्वराची समर्थ सांबाळटा ती खरेंच सुकेस. तुज्या चाकराक भलेपण दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचित्र समर्थ नियाळूंक म्हजे दोळ्यांक उजवाड दी. सबाब सर्वेस्वराची समर्थ सांबाळटा ती खरेंच सुकेस. शुभ वर्धमानांक काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात, कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमान तुका सुनिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जशें न्हंयेच्या काळार जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या काळार जातलें. न्हंय तारवान भितर सरलो तो दीस पर्यां लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवनासलो. त्या म्हणसर पर्याळो आयलो आनी तांकां सगल्यांक बुचकाळावन मारले. आनी जशें लोटाच्या दिसांनी घडलें तशेंच जातलें. लोक खाता पियेतालो, विकतालो आनी विकतें घेतालो, लायता खंयतालो आनी घरां बांदतालो. पूण ज्या दिसा लोट सोदोमांतलो भायर सरलो त्या दिसा स्वर्गार उज्या आनी गोंदळाचो पावस पडून तांचो सगल्यांचो भस्म जालो. मनशाचो पूत उक्ती दिश्टी पडटलो त्या दिसा तशेंच जातलें. तो दीस येतोच कोण पाठसार ताची मुस्तायकी घरांत आसत जाल्यार ती व्हरून ताणें सकयल येवचें न्हय. तशेंच शेतान आसत ताणें पाटी वेचें न्हय. लोटाचे बायलेचो उगडास करात. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो ताचो इबाड करतलो, आनी तो इबाड करता तो आपलो जीव सांबाळटलो.
हांव तुमकां सांगता, ते राती दोग जाण एका आंथरुणान न्हिदलोले आसतले, पूण तांतले एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांगतले. दोगी बायलो एका दांत्यार दळून आसतल्यो, पूण तांतले एकलेक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांगतले. ताणें ताचे लागीं विचारलें, सायबा खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मोडें आसत थंय गिदूय एकटवतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक लागीं पावत आसा आनी ह्या दिसांनी हीच शेवटाच्या दिसांनी कितें घडटलें, कितें जातलें हाची समजणी पवित्र पुस्तकांत. आनी आयच्या वाचपान एक खेरीत वळ आमच्या जिविताक आमी घेवया. मनशाचो पूत येतलो तेन्ना, मनशाचो पूत येतलो तेन्ना अशें घडटलें. बाबा भयणांनो, आयच्या वाचपान जेजूक मनशाचो पूत म्हटला. एके भाशेन ताका आमच्या स्वयंबाचें रूप, आमचे सारको आमकां एकटवलेलो मनशा स्वयं. आनी हें खुणावून दाखयता की जेजू आमच्या ह्या संवसारांत येवन तो आमकां दर एकल्याक आपणा सरशी व्हरता. आनी ताणें आमकां सगल्यांक एकेच भाशेन येल्यान आनी ह्या वेळार खेरीत भाशेन शेवटाच्या वेळार आमच्या दर एकल्याच्या शेवटाच्या वेळार तोच आमकां आमचो दर एकल्याचो इश्ट कसो, आमकां लागीं आसा तो इश्ट कसो आमकां दर एकल्याक व्हरतलो. आयच्या जबाबाची उतरां सर्वेस्पराचे समोर सांबाळटात ती खरेंच सुखेच. आनी ह्याच पासत बाबा भयणांनो, आमी तर दर एकली देवाच्या वैभवान वेतलीं, आमी तर देवाक रूप रूप पळोवंक पावतल्यो जाल्यार ह्या उतरांची आनी ह्या उतर आमच्या जिवितान पाळपाची एकदम गरज. सर्वेस्पराचे समोर सांबाळटात ती. आयच्या शुभ वर्तमानान वेगवेगळी मनशांच्यो आमकां दोळ्या मुखार दवरला. नोयेच्या काळार कितें जालें? नोय एकलोच साल्वार जालो, कित्याक ताणें सर्वेस्पराची समोर सांबाळलोली. लोटाच्या काळार कितें जालें? सगळीं सोंपून गेली, लोक एकलोच साल्वार जालो, सर्वेस्पराचे समोर सांबाळली. तिचे बायलेन देवाच्या उतराक न्हयकार दिलो, ती सोंपून गेली आनी एके भाशेन समोर सांबाळूंक ना. तर बाबा भयणांनो, ह्या आमच्या साद्या चालत्या जिवितान जियेतना शेवट पर्यंत देवाची समोर सांबाळूंक वावरुया. आमकां तो सुखेश जिवीत जिवंक जाय, देवाचे रूप रूप पळोवंक हे भाग फावो जावंक जाय जाल्यार देवाची समूर्ती प्रमाणे जिवया. आनी देवाची समूर्त म्हटल्यार देवाचो मोग आनी पेड्याचो मोग. हेंच करूंक ह्या मिसा भेटेन आमकां दर एकल्याक त्याच जेजूची कृपा उंड्या स्वरा रुपान येतल्या जेजू कडेन मागून घेवया. Yadnik uno somor pita, amchi monan somor puya, atmi uno toyar kurta, karza amchi toyar kurya, yadnik dakaros betoita. Cicin betoya, Christa rogoto kundita, piu kami aiti saya.
म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सेवेच्या आदवाक सर्वेस्वर मानून घेवून. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कश्टा मरणाचो समारोह आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपोट्या जिवितान जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्तकारी आनी सोर्ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरता. जिव्या बाबातान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक वतरेकता. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. मुसर्गी तुका आसय. सर्वेस्वराची नावी येता ताका आसय. मुसर्गी तुका आसय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच तुजें कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या श्वासांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोड परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां शिरयल्यो सुमया संवसाराच्या सुरवंडारा आमची सुरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका मोगान वाडय. सर्वेस्वरा, तुझे चाकोरनी फिलोमेना वर्जिनिया डिक्रूजीची काकूट कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन गेली.
तुसी पवित्र नना वरवीं जेजू बरोबर ती मेरी तसेच ताची बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो दुरूत मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजी पुरसुरीत मुखामाल पडूंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया करमण आमी मागता. आंकवार बरी देवाची माये सांगाती तिच्या पुती बागेवन तुजे बागेवन धर्म दिता आनी सुरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सास सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बाबा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या बापा हे मागणे म्हणटात आमी केरीत भाशेन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी हाचे वरवीं आमी ताका रूप रूप पळोवंक पावूंक ह्याच मागण्यांतल्यान ताची मजत मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तें आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमुंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकांची उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बगार्ताचेर दिसराल आनी तुजे खोशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सुम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती आमी वाटुया. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिरीत संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिरीत संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ओस्तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी आमकां दर एकल्याक समूज सांबाळूंक आनी आपलें रूप रूप सदाकाळ पळोवंक तो उलो करता. ह्या सुम्याक आमच्या काळजांत शिवंक आमी तयार जाल्या ती आमी सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पळना पूण तुजे कांच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजो जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाचेर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तुणी म्हज्या काळजांत तें म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांत तूं सासलेल्या बरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो करसरून कितेंच म्हाका निर्म नाका. आमेन.
पूण तो मोठ्याना शिसांनी सुमिया जेजूची ओळख दवरली. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें स्वर्गीचें बोड कोऱ्या मोलान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोपच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवी आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उद्गार. सोर पदवेदारा आनी काक्रुसारा देवा, तुज्या आत्के वचुनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टावतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाळ्यान आयकून घे. ह्या सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर कालयूंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी थंयसर येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हणचे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्याक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. जेसू कालिस्तुचे आयदन कुरपेचे वारोय तुजी कुरपा रित्या काळजात मोच्या कोर काळिस्माचे कोर काळिस्माचे कोर तुझ्या काळजा सारखे शांतुलो शांतुलो लानवी खायचे कोर काळिस्माचे कोर काळिस्माचे कोर तुझ्या काळजा सारखे शांतुलो शांतुलो लानवी खायचे. जेजू मोगळा, ह्या वेळार तूं आमकां भेटूंक आयलाय. ह्या वेळार तुका आमी बोजूंक आयल्या आनी सगळे काळजान सगळे भक्तीन तुका महिमा आर्गां वाखाणणी दिता. सगळे बरेपणा पासून तूं वंदिवंत, तूं आमचो राजा, तूं आमचो सुमी. तुकाच एकवटूंक आमची दर एकल्याची आशा. तुज्या नेमा प्रमाणे तुजे स्मृती प्रमाणे आमचें जिवीत चलूंक आमी दर एकली आशेत आवडेता. आनी ह्या वेळार केरीत भाशेन तूं आमचो स्वामी दोनी राजा म्हूण ओळखून घेवन मान बागोवन तुका आमी नमस्कार करता.
जेजू मंगळा दोरेकल्याक तूं आमकां समृद्धी पोरमोणें चलोवंक कळो कोत्ताय आनी समूत म्हटल्यार तुजो मोग आनी पेल्याचो मोग हाची व्हडली आनी समर्थ ना. देवाच्या मोगान पेल्याच्या मोगान वाडोवंक, देवाचो मोग दुसऱ्यांक वांटून पेल्याची सेवा करूंक आमकां दोरेकल्याक तुजी कृपा दी. शेवट पर्यंत तुजे समृद्धीची पुजवण करूंक, तुजे समृद्धी पोरमोणेच्यो आमकां किरीत करपा जाय आनी ह्याच पासून तुजे लागीं आमी मागता. कित्याक आमी आमच्या सैमान ओसोक सैमान तुजो मोग तितलो करूंक ना, पेल्याचोय मोग करूंक फुडें सरोंक ना. अशे तरेन आमी तुज्या मोगा सोशिल्ल्यान तुजे समृद्धीच्यान आमी जायती फाटीं आसा. ह्याच पासून आमचो शेवटाचो काळ केन्ना येतलो तो आमकां खबर ना, पूण त्या त्या घडये आमी सदांच तुजो मोग आनी पेल्याचो मोग करून जिवंक आमकां दर एकल्याक ज्या मोतीन घोट मोतीन घाल. दर दिसाक तुका आमी आशोवंक, दर दिसाक तुका आमी पळोवंक, दर दिसाक आमी तयार जावंक ही आमच्या काळजाची उमेद वाडूय. लोटाच्या काळार, न्हंयेच्या काळार सगळींच खावन पिवन मौजा मारून जिविताचेर लक्ष घालिनासतना, देवाचो मोग करिनासतना, पेल्याचोय मोग करिनासतना आसली आनी असल्या वेळार तांचें निसंतोण जालें. जेजू मोगाला आमच्या मनाक हो उजवाड फावो कर. आमचें निसंतोण जायना जावंक, पूण तुज्या मोगान आमी अदीक आनी अदीक थीर घोट रावंक. दर दिसा तुजेच भाशेन जग म्हाका जादा दी जेजू. दर दिसा आमचे मनांत फाटल्यान आसूं दी आयज म्हजो दीस आनी आयच्या दिसाक हांव तयार आसूंक तुका पळोवंक, तुका रूप पळोवंक आनी ह्याच पासून तुज्याच मोगान
तुझे स्पाशेन जावंक तुमर म्हाकाक तुजी कृपा फावो कर. हे आमचे कोतकोतीत मागणे तुका उबारता. आनी ह्या वेळार आमी सगळीं सोम्याच्या आशिर्वादाक तयार जावया. आमची मागणी देवा मुखार घालुया. वेगवेगळी मागणी आमची खासगी मागणी कुटुंबा पासत आमी मागता. आख्या संवसारा पासत मागुया. आमच्या सरकारा पासत मागुया. पवित्र सभे पासत मागुया. पिडेन कश्टवतल्या पासत मागुया. ही सगळी मागणी जेजू मुखार धरून जेजूच भाशेन आमचें जिवीत जावंक ह्या गायनांतल्यान सोम्याच्या आशिर्वादाक आमी तयार जावया. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसान खिणान खिणान कांतिवोन मुर्ताची म्हज्या मोनाची तातना. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना. म्हज्या मोगार जेजू भाशेन म्हज्या देवाक सांगचें हांवें तुजे कुशींत म्हजी कुशी तुजीच कुशी कोची तुवें. जेजू भाशेन अशें मोनान उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें हांवें हीच म्हजी प्रार्थना.